जुवारी इंडस्ट्रीतल्या अमोनिया द्रव्याक लागून थळाव्यांक थंय रावपाक दिसान दीस कठीण जायत चल्ला। या प्रदूषणाचेर आळाबंद हाडपाक गोंय प्रदूषण मंडळान ह्या इंडस्ट्रीचेर कांय नियम घालपाची गरज आसा म्हण थळावे मागणी करतात। तशेंच थळाव्या आमदारांनूय ह्या विशयांत लक्ष घालपाची गरज आसा म्हण हे थळावे सांगतात। RDX गोवा खातीर विल्लाच्यान जॉन डिसिल्वा। जुवारी एग्रो इंडस्ट्रीजाचो एक कारखानो आसा आनी हातूंतल्यान जे अमोनिया प्रॉडक्ट जे सुरू करता त्या हेका लागून हांगा खूब पोल्यूशन जाता आनी वाऱ्याचेर दोंगरा माथ्यार आशिल्ल्या कारणान वाऱ्यान सगळ्याक ते पोल्यूशन सगळ्याक चड पसरता आनी ह्या हेजेर गोवा कंट्रोल आमचे पोल्यूशन कंट्रोल बोर्डाचे ह्या कंपनीचेर चड देखरेख कांयच नाशिल्ल्यान हे पोल्यूशन दर दिसा वाडत आसा। तेन्ना हे गोवा पोल्यूशन कंट्रोल बोर्डान ह्या कारखान्याचेर चड लक्ष दवरपाक जाय आनी जे पोल्यूशन जाता ते नियंत्रणान हाडपाचे प्रयत्न करपा जाय। कित्याक ह्या पोल्यूशनाक लागून ह्या भागांत जे लोक रावतात तांच्या आरोग्याचेरूय अमोनिया हो एक द्रव्य पदार्थ मातसो घातक आशिल्ल्यान तेजे परिणाम चड मोठ्या प्रमाणान जावंक शकता। फॅक्टरी जी जुवारी बिल्लाची फॅक्टरी जी आसा ही जायते वर्सां पोरणी फॅक्टरी आनी हेका म्हाका दिसना हेका कितें रूल रेग्युलेशन बीन कितें आसा म्हणून, कित्याक ह्या वर्सान वर्स जे हांगा पोल्यूशन हिंगा जायतो आसा हिंगा वास घेतलो जाल्यार मनीस चिंतचे पडटा धा फावट आनी स्पेशली पावसा टायमार हांकां एक चान्स पडलो असो दिसता। कित्याक क्लाउड जेन्ना फॉर्म जाताय तातूंत हांकां एक चान्स आसा पळोवंक गेल्यार हे सगळे खूब सोडटा। तुका खंय वास मेळना जाल्यार सुद्दां तूं एक 5-5, 10-10 किलोमिटरच्या डिस्टन्साचेर सुद्दां गेलो तेन्ना सुद्दां तूं फील करूंक शकता ही जुवारीची तेंच्यान सोडला म्हणून। इतलें पोल्यूशन आमची रिक्वेस्ट कितें आहा, हे इतलें पोल्यूशन जेन्ना आसा आनी आमी धाकले युनिटाक तांकां फायन घालता धाकले युनिटाक जेन्ना पोल्यूशन आसा म्हणून हांकां एक रूल्स रेग्युलेशन हांकांय कितें आसपा जाय। व्हडली कंपनी व्हडली आसल्यार कितें जालें सिस्टमान आसपा जाय, हांकांय मातशें कंट्रोलान दवरपाक लावपा जाय। ही म्हाजी रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटा कडेन आनी आमच्या आमदारांनी हाका चोवपा जाय आनी हितून एक्शन घेवपा जाय। जें आसा जे पोल्यूशन म्हणटा ते लास्ट इयरय जातालें आनी लास्ट इयर आमी आमचो जी लोकल MLA तिका आमी कंप्लेंट केल्ली आनी पोल्यूशन बोर्डा बी कंप्लेंट केली। नॉर्मली कितें जाता ताणें मागीर पावसा दिसान तें चड करतात। पावसा दिसान पावस चालू जालो न्ही तें सोडपाचें चड चालू करतात आनी आमकां खूब त्रास जाता। आतां लोकांनी आमकां इतली कंप्लेंट येयला आमचे हांगा 275 फ्लॅट्स आसात, तितून ऑलमोस्ट एक 1,500 लोक रावता, पूण ल्हान ल्हान भुरगीं आसा सगळ्यांनी अशी कंप्लेंट आसा की गुंवळ येता, हेडेक जाता, सगळ्यांक अशे त्रास आसात आनी तेमी आमचे कडेन कंप्लेंट ऑलरेडी तेमी आमकां कंप्लेंट केला की हेजे लागून तुमी कितें तरी करपा जाय म्हणून। आनी नॉर्मली आमी ह्या रोडान जेन्ना वयता तेन्ना त्या दोळ्यान पडपाचें आनीक जळ्ळें कशें जाता। आतां आमचे हांगा गाडी पार्क केल्ल्यान तुमी पळोवपाक शकता त्या गाडयेचेर सगळें ग्लास बी सगळें हें जाता, स्पॉट पडलें जावन घेवन आनी खूब त्रास जाता आतां आमकां।